आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्यास एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्त ते भोमोगाच्या भावनो आणि बहिणीनो माया मोगाच्या स्पिरितान बरोवन ये कुटुंब जाऊन सोमियाच्या मेजा बोवारी आम्ही आसाव. मिसाक येतना थोडी बरी मुस्तायकी न्हेसोन नितळ निर्मळाय कर्ण आम्ही आयल्या. तोंडाक इल्लो पावडर घोस्टून वस्तुराक इल्लें परमळाचें मार्न ती बायली सबाय तिके बरी आसचे बरी आम्ही पळयता. आमचें घर नितळ आसूंक जाय, आमचे वस्तूर बरें आसूंक जाय, आमची आयुदनां सकड नितळ आसूंक जाय. हें आमचें चिंताप आनी आमचें आमी करता तें गरजेचें. कित्याक तशें केल्ले वरवीं आमकां एका रितीचो संतोश, एका रितीचो आनंद भोगता. कितलें नितळ आसा तितलें सोबीत. पूण ही भायली नितळाय मात्र आसल्या पावना, भितरली नितळाय आसूंक जाय म्हणून जेजू आमकां सांगता. आनी त्या खातीर पवित्र मिसाचें बलिदान आरंभ करचे पयलें आमच्या अंतस्करणाची झडती आमी करता. आमचे थंय कांय साडुणे आसल्यार देवाक वा एकामेकाक आमी दुखयलां तर आमी बॉक्सांनी मागता. अशें नितळ निर्मळ जावन आमी सुमेच्या जेवणांत वांटेली जाता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या बायल्या नितळाय संगी आमची आत्मीक आमची भितरली नितळाय करूंक देवाचो आदार आमी मागया. आमच्या पातकांचो उगडास कान त्या पातकां खातीर दूख दर समया लागचें एकामेका लागचें बॉक्सांनी आमी मागया. सांगता म्हणया हांव पती सरपदीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो उसगण्या उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें सैती पत्तां केल्यान हो मसो अपराध, हो मसो अपराध, हो मसो व्हड अपराध. सदां संकर मरी सगळ्या देवता आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणी न्हू म्हजे खातीर आमच्या सर्स परा देवा लागीं हें अधिकारांत म्हूण प्रार्थना मागता. हांव सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नच्या जिविता पावो. आमेन. सोम्या काकूत Thank you.
देवाचा इष्टा संसारी सर्वेस बोरा देवा सर्गीचा सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा सर्व संपूर्ण देणी तुझे तान उपजतात आमची काळजां तुझ्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती सडय अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पोसून पोसून वाडय ती जतनायेन राख आनी मायपासान बाळगून दवर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना आमेन। द्विती नियमाच्या पुस्तकांतलें वाचप। तवळ मोयजे लोकांगेले उलोवन अशें म्हणा लागलो आनी आतां हे इज्रायला तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सदेसपर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव आज तुमकां दिता ते कायदे आनी नियमां आयका आनी ते पाळा जे कितें हांव तुमकां फरमायतां तें तुमी ताका कांयच सर्तीक मेळयनासतना वा कांयच उणें करिनासतना पाळूंक जाय आनी सरेसपर तुमच्या देवाच्या आदेशा प्रमाणे जशें हांवें तुमकां फरमायलां तशें तुमी चलोंक जाय ते सत्रायेन पाळा आनी अशें तुमची जाणवाय आनी बुदवणकाय रास्तांक दाखया ह्या सर कायद्या विशयांत आयकून लोक म्हणालो हे वर्ते पर्जेक आसली जाणवाय आनी शांतेपण हें खंयच्याच पर्जेक ना आमी सरेसपराक केदाळाय उलो मारल्यारी सो आमचे लागींच आसा सरेसपर आमचो देव आमी ताका उलो मारतना तो आमच्यासो लागींच आसा कितलो हेर खंयच्याय राष्ट्राक आपले देव लागीं आसात गी हांव आज तुमचे मुखार दवरतां ह्या सगळ्या धर्मशास्त्रांक समा समासले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या वडा राष्ट्राक आसात देवाचें उतार हें देवाची ओळखकार Oh,
जकोबाच्या पत्रांतले भावा भयणीनो हर एक उत्तीम दान आनी हर एक संपूर्ण देणे सर्गींत हांव येता. सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असल्या बापा तावन ते देवन येता. त्या बापा थंय बदलावन ना, बदलावण्याची सावळी लेगून ना. ताचे सगळे रचनेंत आमी प्रथम फळां संवसाक आपलेच खुशेन स्वताच्या उतरां मारिपात ताणें आमकां जल्म दिला. देवान तुमचे तें लायला आनी तुमकां थरण दिवंक शकता तें उतर नम्रतेन घेया. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुमी करिजय नांतर तुमकांच तुमी फटयतात. देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हणून लेखता तो धर्म वो. अनाथांक आनी विधवींक तांच्या घरसांनी पावचें आनी संवसाराच्या वशा थावन पयस रावचें. देवाचें उतारें देवाचें ओडपकार उबी रव्या आनी हालेलुया करुया. ताचे सगळे रसनेन प्रथम फळ आमी सावच्या, ताचे स्वंत खुशीन सताच्या उतरा मरिफा बापान आमकां रसल्या. अल्लेलुया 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 अल्लेलुया.
सर्वेस्पा तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका इसुम्या। एक पावटी जेरुसलेमांत आयिल्ल्या फारिसेवांचो पंगड आनी शास्त्रां मदले थोडे जन जेजू भोंवतणी एकठांय जाल्ले। तो भोंवतणच्या शिसां मदले थोडे भ्रश्ट आतांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात ते तांणी पळयलें। फारिसेव आनी जुदेव सकाळी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान परत्यान हात धुल्या शिवाय जेविनात। पेंटे सालाक वचून आयिल्ल्या उपरांत नाल्या करीत ते जेविनात आनी ते पाळटा तसल्यो हेर साबार रिवाजो आसात। कोपां मडक्यो आनी काश्याचीं आयदनां दवरचीं। तशें जाल्ल्यान फारिसेवांनी आनी शास्त्रांनी जेजूक सवाल केलें, तुजे शीस पुर्वजांच्यो रिवाजी पाळी नासतना मेळ्या आतांनी जेवतात कित्याक? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो, खपट्यानो सहज ते इजाया प्रावाद्यान तुमचे विशान प्रावाद कर्ण म्हणलें, ही परजा आपल्या वोंटांनी म्हाका होगळाप दिता, तरी तांचे काळीज म्हजे तावण जायतें पयस आसा। व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें, खरी शिकोवन म्हूण सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात। देवान दिल्लो उपादेश तुमी सोडून सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाज्यो तुमी धरल्यात। परत्यान एक पावटी जम्याक लागीं आपोवन जेजू सांगी लागलो, आयका तुमी समेस्त आनी हांव सांगतां तें समजून घेया। भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर येता ते मनशाक मेळयता। भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजांत तावन भायर सरता ते हें। खोट्यो आलोचनो, प्रद्वार, अनैतीक संबंद, सोरी, खून, व्याभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, भासकाळपण, मत्सर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण, ही सर्व वायट मनशाचे भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात। सोम्याची शुभ वर्तमान वाकणी तुका क्रिस्ता। क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो आनी भुरग्यांनो, साद्या काळासो 22वो आयतार आनी आमी नियाळ करचो विशय जावन आसा, आमच्या काळजांनी कितें आसा। एका पत्राच्या संपादकाक ताणें बरयल्ल्या एका संपादकी लेखनाक एका वयर आनी एक टिका येवंक सुरू जाल्यो आसता। ताणें ताच्या मुखल्या संपादकी आंगणांत देवाच्या 10 उपदेशा विशीं बरोवंक सुरू केलें। थोड्याच दिसांनी 3-4 पत्रां परत संपादकाक आयलीं आनी तांतू अशें बरोवन घाल्लें, दया करन म्हजी वर्गणी बंद कर, कित्याक तूं म्हज्या खासगी विशयांचेर मेतेर जाताय। मोगाचे न्हू मनीस आमी आमच्या आध्यात्मीक वा धार्मीक जिवीत सोडून हेर सकाळ संगतींनी कायदे आनी नियमां आसूंक जाय म्हूण आशेता। पूण सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, हे इज्रायला तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजाचो देव तुमकां दिता तो देश स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दिता ते कायदे आनी नियमां आयका आनी ते पाळा। देवान आमकां कितले उपादेश दिल्यात? 10 उपादेश दिल्यात, 10 सुचना दिवंक ना। गॉड इज
not given us 10 suggestions. God has given us 10 commandments. Adeshu upadesh dilyat. Amite monnusu vashyet. Kitle poti amite modiyet. Punte khanu udonk kitinkis zaunchenan. Kityak tyamcha antaskarnant khantonu galyat. ते पाळूंक उपगण वा आळसाय दाखयिल्ले वरवीं आमी आमकांच वायटाक वळख करतां म्हणली जागवणी सर्वेस्पर देव आज आमकां दिता. देवाचे कायदे ते बरे आनी ते गरजेचे कित्याक ते आमकां देवाक आमचे थंय आसचो तो खळमीत नासलेलो मोग आनी हुस्को सांगातास ताचें निरंतर हजारपण दाखोवन दिता. उपादेस पाळन आमी जियोंक जाय म्हूण देवाची कुशी न्हय ते पाळिनासतना आमी मरोंक जाय म्हूण जर आमच्या काळजांत देवाचो मोग ना तवळ आमी मरतले हांव. कित्याक देवाचे उपादेस आमी पाळिनातल्यार देवाचो मोग आमचे थंय आसूंक साध्य ना. देवाचो मोग जावन आसा आमच्या जिवीताचें पाळ आनी पेल्याचो मोग जावन आसा आमच्या जिवीताचें फळ. देवान दिवचे कायदे आनी नियमां आमची काळजां मोगाच्या बांदांत देवा पेल्या थंय लागीं हाडूंक एक इंस्ट्रुमेंट एक हातेर जावंक जाय न्हय एक अडकळ एक ऑब्स्टेकल एक बाधक. उपादेस न्यायनीत आसा करूंक आनी संबंद घट करूंक उपकाराक पडचे बरे ते आमी पाळूंक जाय. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमची काळजां खंय आसात आमच्या काळजांनी कितें आसा सोमयान आमकां पळोवन केदिंकस म्हणोंक नजो ही पर्जा आपल्या वॉन्टांनी म्हाका होगळाप दिता तरी तांचे काळीज म्हजे तावण जायतें पयस आसा. आमी बरें कन्न जाणाव फाटल्या लगभग 1.5 वर्सां तावन कोवीड काळार आमी जियोन आसा आनी ह्या कोवीड आराम जाल्ल्या दिसा तावन सरकारान आमकां दिवचे ते आदेश ती जागवणी आमी पाळन आसा. तवळ तवळ साबू घालन हात धुवचे सॅनिटायझर वापरचे मास्क न्हेसचे सामाजीक अंतर सांबाळचें हें आमच्या भलायकेक गरजेचें. कित्याक कोरोना म्हणली दोळ्यांक दिसनातली ती एक ल्हान क्रिमी एक व्हायरस आमच्या कुडी भितर रिगोन आमच्या श्वासकोशांत ताचें बिडार करून आमचें सत्यनाश करता म्हणून आमी जाणाव. पूण सुवार्थेंत जेजून सांगिल्लीं उतरां आमकां आमी आयकलीं मनशातावन भायर येता तें व्हायरस तें भोव मारेकार तें कित्याक काळीज नाश करूंक शकता. ह्या व्हायरसाचीं नांवां आमकां जिजून दिल्लीं आसात खोट्यो आलोचनो प्रद्वार अनैतीक संबंद सोरी खून व्याभिचार दुडवास खोटेपण कापाटीपण भासकळपण मसर निंदा गर्व आनी पिशेपण 14 व्हायरसां एकाच्यांनी आनी एक चड विकाळ आनी मारेकार आनी असल्या वैरसतावन आमचें काळीज नितळ दवरूंक जाय म्हणून जेजू आमकां उलो दिता. असल्या वैरसतावन आमी शाबीत उरच्याक देवान आमकां दिल्ले ते कायदे आनी नियमां आमी पाळची भोव गरज ना तर असली वैरसां आमकां आमच्या आत्म्याक आमच्या काळजाक ती बाधक करतलीं. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आयच्या दुसऱ्या वाचपांत जाकोबान सांगिल्लीं उतरां आमी आयकलीं देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरां प्रमाणे तुमी करीचय नातर तुमकांच तुमी फटयतात. देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हूण लेखता तो धर्म हो अनाथांक आनी विधवींक तांच्या गरजांनी पावचें आनी संवसाराच्या वशांतावन पयस रावचें. हांगासर जाकोब व्हायरस म्हणलो शब्द उपयोग करिना मगार वसो म्हणलो शब्द तो उपयोग करता. फकत वॉन्टांनी दिवचो होगळाप देवाक मानवना
मनशान पाळच्या धर्मांत आनी आचारणांत देव पळयता मनशाचे खाडीस बागवल्ली तकली मोडलेली दिंबी निबोर आसन सांप्रदायीक जबाब कायद्यानुसार आमेन हे खंयचेच एकल्याक भावार्थी करिना म्हणून जेजू आमकां सांगता. देवाचे दोळे गुंडायेंत पळयतात ताका खाळज जावन करचें आराधन जाय. देवाचे उपदेश बगलेक दवरन मनशान केल्ल्या रिवाजीक फारिजेव आनी शास्त्री प्रामुख्यता दिताले. तांणी केल्ल्या रिवाजी वरवीं देवाचें भुतर निरपळ जातालें आनी त्या खातीर फारिजेव आनी शास्त्रांनी शिकोवचे बरी नैतीक नितळाय हात धुवच्यांत वा ना धुवच्यांत आपोडच्यांत वा ना आपोडच्यांत खाणांत वा खायनासतना रावच्यांत आटापूण ना. सभार पोटी मनीस पातकाची ताळणी आयिल्ल्या तो बळो देवसार खारान म्हूण चिंता पूण वायटाची जर आपणा भितरच आसा म्हणलें विसरता. देखून जेजू आमकां आज आमच्या काळजां आमची काळजां कशीं आसात त्या काळजांनी कितें लिपोवन आसा म्हणलें पळोवंक आपोवणें दिता आनी काळजां परिवर्तनाची वरती गरज आसा म्हणून दामून सांगता. बाबानो आनी भयणीनो रिती नियमां कायदे रुली रेग्रो सक्कट बरेंच पूण ते केवल धार्मीक वर्तुळाक मात्र सिमीत करिनासता दिसपट्या जिवितांत खरेपणी जियोवंक आमी पेसाडी जाय. आमी जर तशें करिना सोम्या खंडीत राग येतलो आनी तो म्हणटलो व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें वा आमकां तो म्हणटलो व्यर्थ तुमी म्हजें भजन करचें. सुखनासतना इगर्जेक वयचें खळनासतना मागणें रजार करचें दिसपडतें देवाचें उतर वाचचें आनी तवळ तवळ दान धर्म करचें हें सक्कट बरें पूण तें तितलेंच पावना तें आमकां भाग्यवंत करिना. जर आमचे थंय बरो उद्देश आनी निस्वार्थी मोग ना तर सक्कड व्यर्थ. जर आनी त्या खातीर जर आमचें खाडीज खोटसानीन आनी हांकरान भरलां तवळ कितली बरी करणी केल्यार देवाक ती मेसवना ती आमचें जिवीत पवित्र जायना. देखून जेजू आमकां एक खाम दिता आमच्या अंतस्करणाची झडती करूंक आमच्या काळजांनी कितें आसा म्हणलें सोदून काडूंक तो आपयता. पातकाक कारण जावचें तें वायर आसा आनी वसो आमचे भितरच आसा म्हणलें सत आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमचें काळीज नितळ निर्मळ पवित्र करूंक हरियेका दिसा आमी पयल्ल्यान आमच्या अंतस्करणाची झडती करूंक जाय. अंतस्करणाची झडती करचें म्हळ्यार सगळ्या दिसा आमी कितें केलां म्हळ्यार उगडा साकान जर तर बरें केलां तर देवा कर्गां दिवं जर कितेंय वायट केलां उतरांनी आनी कर्ण्यांनी देवा लागचें बॉक्सांनी मागचें तवळ तवळ प्राज तसो सक्रमेंत आमी स्विकार करूंक जाय. ह्या मरेफा देवा पेल्या लागीं आमी राजी जावंक जाय. देवाचे आनी पवित्र सभेचे उपदेश आमी पाळूंक जाय. जेजूची जिणी जावन आसा आमकां एक देख आनी प्रेरण. आमचे भितर जेजू उंड्या रुपार तो प्रवेश जाता तोच आमची काळजां मना नितळ करून दी आनी आमची आमचें अंतस्कन आनी आमची कूड सर्व तरांच्या अशुद्धपणांतावन पयस राव दवरूंक आनी नितळ दवरूंक आदार दिवं दी म्हणून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी प्रत्येक जावन मागया. आमेन. आमचो बाबार्थ आमी उसारया. सत्मानता देवाक सर्वपदवेदारा बापा सर्वगानी पृथ्वीचा स्थिराक आणि जेजू ख्रिस्ताक त्याच्या एकल्या सपुताक आमच्या सुमियाक सो पवित्र आत्म्यावरवी गर्भी समवलो बाबानो आनी भयणीनो एक कुटुंब जावन सांगता आमी मेळ्ळ्यांव
मागणें करूंक देवा कर्गां दिवंक आमच्यो गरजो ताचे लागीं सांगूंक तर भावार्थान सर आमची मागणी सम्या समोर आमी दवरया. बापा पोय सभा सांबाळवरच्या पापा साहेबाक सर बिस्पांक ह्या जागांक आनी सर धर्मीक भाव भयणीचेर तुजी आशिर्वादां घाल. तांकां तूं राख आनी सांबाळ. क्रिस्ताची सुवार्थ आनी मिसांव तांणी पावत्या रितीन करच्या पवित्र आत्म्याची जसाय दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे हाय. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशाच्या आनी लोकांच्या बरेपणा पासून वावुरच्या सर राजकीय मुखेल्यांनी सेवा आपणावंक न्हय बगार सेवा दिवंक म्हणली तुजी उतरां तांच्या जिणेंत घरी कर. तांणी लोकांची खऱ्या मोगान आनी मनान सेवा करचें बरें मन रस म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. घरांनी तशेंच आस्पत्रांनी कश्ट आसच्या सर पिडेस्त बाबा भयणींचेर तुजो हात दवर आनी तांकां तांचे पिडेंतली तूं सुटका लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर तरणाट्या युवक युवतींक भावार्थांत बळवंत कर. तांणी कसल्याच वायट संवयांक बळी जायनासें तांचें जिवीत कुटुंबाक आनी समाजाक एक देखी बरी जिणी जावं. तशेंच तांच्या फुडारांत तांकां जैत लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांत वस्ती करच्या सर सन्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. कुटुंबांत एकामेकां माया मोगान तशेंच भाव बंदवपणाच्या स्पिरितान जियोंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या येवकारिस्ताच्या मेजावरी हजर जाल्ल्या आमी सर्वांनी आमचे थंय आसचें खोटेपण पयस करूंक आनी नितळ जिणी जियेवंक तुजी कृपा लाभय मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर आमच्या खासगी गरजां खातीर एक घडी भर आमी मागया. प्रत्येक जावन मागया आमी संवसारार शांती समाधानाचें वारें व्हावंक वाळोवन दी. प्रत्येक जावन अफगानिस्तानांत तांची सर तरांची लडाय हिंसा रक्तपात बेगीनच अखेर जावं दी आनी त्या सर्व लोकांक शांती समाधान भाव बांदवपणाच्या स्पिरितान जियोंक तांच्या मोतीक उजवाड मेळोवन दी म्हूण आमी मागया. मागया आमी विविध रितीच्या पिडेंनी वळवळच्या आमच्या भाव भयणी पासून साबार जाणांनी आमचे लागीं मागोवंक विसारल्लें आसा. तांची पिडा बेगीन गूण जावंक आनी पाटी तांच्या घरांनी तांची जबाबदारी तांणी करूंक तांकां बोळ भलायकी दे फावो करून दी. सर पदवेदारा आनी मोगाळा बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे समोर दवरली मागणी दयेन तूं स्विकार कर. आमचे थंय हर एका दिसा नितळ निर्मळ मोन आनी खाळी आसा करूंक आमी पेसाडीशें तुज्या पवित्रत्मेच्या कृपेन तूं आमकां बर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. आनी कोये बाबा भेटयता वास तुका स्वीकार करे बाबा. संगी भेटयता विदेनी पाडून तुमगे बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा काणी पोगान दिता तुका आशीर्वाद कर पोगान तुज्या सदा सदा
सर्वदा मुझा बाबा भयनीनो मुझा आनी तुमचे हे बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानतत असले जाव मन मागात तुमचे हातन पे बलिदान आपल्या मनाकणी महिमे आमचे नख्या पुत्र सविचार दवा सरस्वत मनन गे छिव्या देवा पवित्र बापा जेसुचा कुडी रक्तचा बलिदाना वरवी तुजो आशीर्वाद आमचे वयर देवो आणि तुझे जीवित आणि पवित्र काय संपूर्णयेन आमका फवो जाव या मैं मागता हूँ तुझा पुता जीसु चे नफी आमीन सर्वे स्प तुम चे सवे आसो तुम चे सवे आसो आहम ची खाड़ा उबाहरुया आमी ते सर्वे स्परात उबारता सर्वे हिष्परा कमचा देवा दीन वासुया वयश्यामी करूंक पाव सर्वेस परा पवित्र बापा सर्प द्वेदारानी ससनाचा देवा सर्व काळ्यानी सर्वतय जेसु ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नीतीसो आणि आमच्या फायद्या हसो पातके मनशाची दया करून ताणे आमकां मर्येता जल्म घेतलो खुर्साचे मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचे जिवीत आमकां दिले देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सदळबारा संगती तुजे महिमेचे किर्तन आमी निरंतरी गायता सो सर्वेस पोर्तो सर्गानी संसार पोरला तुझा वैभवा पुसगी तुकाच पुसगी तुकाच पुसगी तुकाच बापा क्रॉस तूं पवित्र थूंस सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले इस्कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदी ताणें हुंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्या दिन वचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें
तुम्ही समेस्त घेयात आणि आंतले पियेयात ही मुझा रक्ताची खालस नोव्या आणि सस्नी खररचे रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्या तुमचे पसोत आणि समेस्त मुनशा पसोते वारवतले हे मुझा उगडासा करात बावर तो सो गुड पर गो टू या चीसु मेलो चीसु जीवन साला चीसु नो व्याटे तो लो बापा जीजूचा मरणास आणि पुनर्जीवंतपणास आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि वो जीवित असो हुंडा आणि सोडवण्याचे खास तुका समर्पिता तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सभा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा आणि सगळे ह्या साखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पूण जिवंतपणाचो बरवसो दवरून मरण पावल्या त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूळ कर तांकां आनी तुज्या इश्टागत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पर्स जडीत मुखार मळफळो फोवो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मुरये देवाचे माये सांगाती भगवान सुजेती सपती भगवान धर्मदूतां भगवान फ्रांसीस आनी क्लारा पियो आनी अंतोन आनी सर्व काणी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावक आमकां फोवो कर जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका सस्नाचा ससना आमेन आमच्या खुडीच्या नितळाया संगी अत्म्याची नितळाय करून गरजसची कृपा मागोन सोम्या शिकयले ते मागणे सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुजे कुशी सरकार जाता तशी संसारांत जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां काळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी सर्गीचें बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणे बरवशान अत्रेक तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पदकांतलें सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बवर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमण तिका शांती दिन एक पटान सांबाळ तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो माया म्हाका सगुर्स जावन एकामेकाक शांती दियात शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आकाशात
देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळीच्या जेवणाका पहिल्या ती सुभागी प्रीतीच्या बापा सर्गींच्या जेवणांत तुवें आमकां दोशी केल्याय मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणांत आमची काळजां प्रिती मोगा तीर जावं आनी तुजी सेवा मोगान करच्या आमच्या बाबा भयणीची साखरी करूं आमची उमेद सडत वसूं या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नाफी आमेन सर्वेस्पा तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वसून यात क्रिस्तच्या शांतीन तुमकां धाडता देवाचे वाडपकार सोडून स
सरकी खाणान पेताय सोम्या कुर्पेन कष्टा दुखान तुजेर पात्योन मोकार सरता उर्बेन चियम मोकान सता नेतेन पेसार तेल सकेन वावरूंग सदा तुजे पासून समर्पिता जीवन सोम्या निवरंका आमचे देवा चलस्वनंतने बाबाजी आणि बुद्धाचे आणि भूईदत्मेचे नावे आमा